हरिओम. स्त्रीणाम भूषणम लज्जा. बायलांचो सगळ्यांत व्हडलें भांगर म्हणटात तें लज. आमच्या पुरातन संस्कृतायेन आमी बायलांक देवी मानतात. देवी अशें की स्त्री हिणें एक वेवस्थीत कपडे घालूंक जाय, सभ्यपणान वावरूंक जाय. आमच्या धर्मान काय आमकां सगळें कवर कर म्हूण सांगूना. आमी काय हांगा बुरखा पद्दती पाळनात. आमकां हांगा भारतान आजकाल पळयलां रिल्सान नागडी जालीं जाल्यार तांकां पयशे मेळटा, व्ह्युवर्स मेळटात. दॅट इज डिफरंट. तांकां पयशांची गरज आसा म्हणून तें करतात. पूण गोंयान हांवें बरे घरांतल्यो चलयो सुनो नागडे उगडे रिल्स करता आसतना पळयल्यात. ती मोबायला मुखार कपडे बदलतना आमी तांचे रिल्स पळयल्यात. अशें बाबा तुमचें कितें जालें? मॉडेस्टी इज डिग्निटी. वॉट कायंड ऑफ रिस्पेक्ट डू यू एक्सपेक्ट? आनी तुमचीं भुरगीं फुडें कसले संस्कार तुमी दितात? आनी तुमच्या आवय बापायक रीत ना, तुमी तांकां तुमच्या चलयांक धुवांक सांगूं शकनात? कितें चल्लां हें? कसलो संवार आयलो तुमचेर? तुमकां खरें म्हणल्यार ह्या आवय बापायक बहिश्कार करपाक जाय. तुमी उजळ माथ्यान भोंवतात आनी तुमच्यो चलयो आनी सुनो मोबायला मुखार नागडी जातात. वॉट इज दीस? खंय पावले तुमचे संस्कार? यू शूड बी पर्सिक्युटेड बाय सोसायटी. इफ यू एग्री विथ मी, कमेंट ऑन दीस रील. हरिओम.